देवळाचे ब्युटिफिकेशन हो प्रोजेक्ट 100 कोटीचो प्रोजेक्ट आयज आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आनी केदार नायक सर हे दोगूय यांच्या हस्ते आयज पायभरणी जाल्ली आसा। सांगपाचें म्हटल्यार भाऊन 2-3 कडेन ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट घेतलेले कळसय आनी हे हांवें भाऊ सहज म्हटलें भाऊ आमच्या देवळा कडेन ब्युटिफिकेशन करूं जाय म्हणून भाऊ म्हणलो आपण एक येता तूं सगळ्यांक आपय रे गांवकारांक म्हणलो सगळ्यांक आपय म्हणलो आनी त्या उतरा प्रमाणे भाऊ येयलो आनी भाऊन सांगलें की आपण आपल्याक जाय अशें बरें करून घेता म्हणून आनी भाऊ त्या प्रमाणे आमकां जें उतर दिल्लें त्या प्रमाणे भाऊन आयज हो प्रोजेक्टाचे सगळे सँक्शन आनी हे करून घेवन ते आयज पायभरणी केली म्हणून हांव म्हाज्या भुमिका देवीच्या आशिर्वादान सगळें जातलें हे बद्दल कांयच दुबाव ना। पूण हांव भाऊचे आमच्या सगळ्या गांवकाराच्या वतीन आनी आमचे सगळे गांवचे ग्रामस्थ तशेंच आमचे पंचायत मंडळ हेंच्या वतीन हांव भाऊक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हे एक सुंदर काम हांगा जातलें अशें हांव आशा बाळगतां। आज आमी पिळ्या धारबांदोडे हांगा आसा आनी आमचे GPCचे चेअरमॅन बाब केदार नायक हांगा येवन तेजे हस्ते बाकीचे सगळे आमचे दोनी झेडपी आनी मागीर सरपंच पंच ह्या पंचायतीचे आनी सगळे कमिटीचे मेंबर देवस्थानाच्या ह्या लोकांच्या हस्ते आमी एक फावंडेशन स्टोन भुमिका देवीच्या प्रांगणाक लागणारे सगळ्यो सुखसोयी इन्क्लुडींग इल्युमिनेशन ब्युटिफिकेशन अशे पद्दतीन सादारण एक अरावंड 6 कोटीचो प्रोजेक्ट जेणे सगळे हे देवळाकडचो सरावंडींग जे कंपाऊंड वॉल बाकीचे ते लॅटरायट पेविंग बारीक बारीक खुबशीं देवळां आसा ती हो सगळो विशय जो पळय पयली तो स्टार्ट करपाचें आमी काम सुरवात केल्लें आसा आनी व्हडले दीस न्ही ताका म्हाका दिसता एक पावस जर समज जर सोडलो जायत जाल्यार एक 150 दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट आसा धारबांदोड्या आनी हो सगळ्याच्या सहकार्यान हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा त्या देवीच्या चरणा कडेन। तर हांव म्हणत सगळ्याक की कितें जर समज जर डिफिकल्टी समज जर ते येयली जायत जाल्यार लोकांनी सहाय्य करता आसतना सदैव देवीचो म्हणटा तो आशिर्वाद आसतलो तो प्रोजेक्ट कंप्लीट हाजीर आसा। गोवा राज्याचे सभापती माननीय श्री गणेश गांवकर साहेब तशेंच जिल्हा पंचायत मेंबर मोहन गांवकर, रुपेश देसाय, सुनील वोमकार, गांवचे सरपंच दामू, देवळाचे अध्यक्ष दत्तराज, तसेच सगळे डेप्युटी सरपंच पंचायत मेंबर, BJPचे सगळे पदाधिकारी आणि सगळे माझ्या भावनांक भयणीनो आयज खरेंच खुशी भोगता आनी म्हाका दिसता म्हजें सौभाग्य की म्हाज्या हातान ह्या देवळाचें आयज फावंडेशन स्टोन जालां म्हणून खरेंच कोणा काळजांतल्यान आमचे ऑनरेबल स्पीकर तांकां देव बरें करूं म्हणटा तशेंच देवळाची कमिटी आनी सगळ्या लोकांक तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा। खरेंच सैमाच्या मदीं अशें देवूळ आशिल्लें हांव आयलो तेन्ना सगळें सरावंडींग पळयतालो तेका आमच्या सायडीन आमकां मातशें कमीच पळोवपाक मेळटा पूण इतले सैम सारको नटलेलो आनी ताचे मदीं एक सुंदर देवूळ आनी ज्या तरेन म्हाका दिसता सगळ्यांनी एकठांय जावन फक्त गणेश भाऊनी सांगलें की हें देवूळ बेगीन जावचें अशें देवीनूच तें घडोवन हाडलें। म्हणजे गणेश भाऊन सांगलें आपूण हांगा आयलो गांवकार बाब मेळ्ळो आनी तुमी पंचायत सगळे वांगडा आनी फुडें व्हेलें। म्हाका दिसता सामकें गरजेचें कित्याक जशें म्हाका दिसता आमी लोक इल्ले इल्ले वयर चलता म्हणजे वयर सरता तेन्ना आमी सगळीं आपापली घरां बरीं बांदतात पूण म्हाका दिसता देवाचें घर जें आमी देवूळ म्हणटात हें बरें आसचें आनी हें बरें नडचें आनी गांवचें देवूळ सगळ्याकून सुंदर आसचें अशें सगळ्यांक दिसता आनी होच म्हाका दिसता प्रकल्प आनी हो प्रकल्प फुडें व्हरता आसतना जवळ जवळ 6 करोड रुपया मोडून आमचे तेन्ना ऑनरेबल GTC चेअरमॅन आशिल्ले आनी आतांचे स्पीकर हेंच्यांनी ते सँक्शन करून घेतलें। फक्त म्हणजे गणेश भाऊन इतले सोंपेपणी तुमकां सांगलें की आपणें करून हाडली इतलें सोंपें नाशिल्ली ही वाटचाल आशिल्ली तेन्ना 6 करोडाचें सँक्शन करप म्हणजे हें इतलें सोंपें नाशिल्लें तांकांय भरपूर हेका लागून फायट मारची पडली आनी सगळे कडेन फायनान्शियल कडेन अप्रुवल घेवचें पडलें ते CMचे पर्यंत पावले हे देवळाक लागून आनी फायनली तेंच्यांनी अप्रुवल हाडलें। सो कित्याक तुमकां सगळ्यांक कळपाक जाय तें तेंच्यांनी सांगता आसतना म्हणजे इतलें सोंपें करून सांगलेलें की कांय न्ही कशें आपणें थंय गेलो आनी थंयच्यान पास करून हाडलें अशें नाशिल्लें। हें खरेंच म्हाका दिसता श्रेय आसा हें तुमकां गणेश भाऊक दिवपाक जाय आनी खरें भुमिका देवीन आपले देवळाचें आपल्या घराचें काम भाऊच्या हातान करून हाडलें। तशेंच आत्तां सांगलें की सगळ्यो घुमट्यो देवळां बारीक बांदल्या ह्यो सगळ्यो मुर्त्यो आसा ह्यो हाडून तुमी हांगा परत्यो हें करतले स्थापना करतले तेजी। सो ही म्हाका दिसता खुशेची गजाल की सगळे मुर्तेक आयज नवें घर मेळटलें सगळे बरो सगळो हे आनी 10,000 लोक जेन्ना हांगा जात्रेक येता म्हणटात तेन्ना म्हाका दिसता कितले भावना हे देवळा बद्दल आसतली ही कळून येता।
सो आयज खरें बरें दिसता आनी आनी एकदां हांव म्हणटा की म्हजें सौभाग्य म्हणून आमी गणेश भाऊ कडेन खूब कितें शिकले म्हणजे खंयच्याय पोस्टार वचून सामको सामान्य मनीस रावन सारके ग्रासरूट लेवलाचेर म्हणजे सकयच्या पातळीचेर सगळ्या लोकां कडेन कशें वागचें तेंचे कडेन कशें कनेक्टेड आसचें हें शिक्षण आमी तेंचे कडेन घेतलेलें आसा आनी ताकाच लागून आयज ते म्हणजे इतल्या व्हडल्या पातळीचेर पावून सुद्दां सगळ्यांक सामान्यांतले सामान्य मनशाक गळ्यान हात घालून ते सगळ्यांक हांवें येता आसतना पयला ग्रीट करता सो ही खरीच तेंची खासियत आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता लोक ताका निवडून दितात आनी फुडें दितले आयज अनेकदां सांगता की खरेंच एक म्हजें सौभाग्य हांव अनेकदां भुमिका मातेक नमन करता देव बरें करूं म्हणटा आनी बेगींतल्या बेगीन हें देवूळ कंप्लीट जावचें कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तो कॉन्ट्रॅक्टर केपेबल आसा जेणे आनी हेच्या पयलीं भरपूर कामांय केल्या सो बेगींतल्या बेगीन हें देवूळ कंप्लीट जावचें आनी फुडली जात्रा येवच्या पयलीं एक बरेंशें देवूळ आनी बरें सैमान म्हणटा तशें नटलेलें देवूळ भुमिका मातेक दिवचें हांव इतलें सांगता तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू